फादरीचेर 2 दिसाची परबी तुका तुजे बरोबर 2 वर्सां भोंवडीक वावर करूंक म्हाका संदी मेळ्ळी आनी ह्या 2 वर्सांक किरीतपणी आमी एकामेकाचे बरे इश्ट कहे वावर करूंक वावुरले. सदांच तुजे आस्ते मुखामळ तुजे मार्गदर्शन आनी उर्बा दिली उतरां किरीतपणी म्हज्या मुण्यारपणान म्हाका आदाराची जाली. शिस्तीचो मनीस तूं सगल्यो वस्तू नीट आनी थाऱ्यार घालूंक वावुरताय. फिरगोजकारां पासत आनी फिरगोजी पासत सदांच बरें तें तूं करताय. स्वताचो मनीस सदांच स्वत सांगपी आनी हे वरवीं आपल्या मुण्यारपणान मनशाची काळजां जिखून घेवपी. आयज तुज्या जल्मा दिसाक देवाचो सुभाम आशिर्वाद बरी भलायकी ताच्या मुण्यारपणान वावरूंक आमी तुका आवंडेता आनी जल्मा दिसाची तुका आमी परबी दिता. रिचर्ड, जल्म दिसाची तुका मनमुनीत परबी. जिविताची 60 वर्सां जावन आसात देवाचें देण तुका, जाल्यार तूं जावन आसा देवाचें देणें आमकां. तुजे बरोबर 3 वर्सां रावन जायतें बरेंपण हांवें अनुभवलां. तुजे आसने आमकां खुशालकाय हाडटा. फिरगोजेन वावर करून दुसरीत उमेद दिता. बरो सल्लो दिवपी, एक बरो इश्ट, वायट दिसल्यार तोंडान सांगपी, मागण्याचो मनीस, मॅन ऑफ प्रिंसिपल्स, उमेदीचो मनीस, कितेंय करता जाल्यार उमेद दिवपी, व्हडल्या काळजाचो मनीस, उदारपणान जायतें दुसऱ्यांक दिवपी आनी ओगेपणानूय दुसऱ्यांक आदार करपी. आयज ह्या खुशालकायेच्या दिसा देवाचो आशिर्वाद तुजेर मागता. तुका बरी भलायकी आनी लांबदीक जिवीत आवडेता. फादर रिचर्ड म्हजो इश्ट. ताच्या बराबर वावर करप म्हणल्यार एक व्हड संतोश आनी एकूच वरस म्हाका ताच्या बराबर वावर करूंक सांजे देआरेलची फिरगोजीन म्हाका संदी मेळ्ळी. ताचो जल्माचो दीस आयज 60 वर्सां भरतात खंय ताका. बरेंच देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक महिमा. आतांच्या काळार असलीं 60 वर्सां मेळप म्हणजे एक व्हडलें भाग आमकां, व्हडलें भाग. आनी हें भाग देवान रिचर्डाक फावो केला. फादर रिचर्डा कडसून हांव जायतें शिकलां. पयले सुवातेर भावपणाचो संबंद हो एक वट भावां मदीं, म्हजे आनी ताचे मदीं. कितले सुखांत दुखांत तो वांटो घेतलो. ताका कोणूच ना, ताका नाका आमी कोणूच दुखी आसलेले. दुखांत वांटो घेतलो, सुखांतूय वांटो घेतलो. आनी आमचें भावपणाचें नातें एकदम घट आसलें. भावपणाचो एक वट हो संबंद भावपणाचो ताचे कडसून हांव शिकलो. दुसरे सुवातेर फिरगोजकारांचो हुस्को ताचे सोबी आसलो. जशे परी एक धोवली आपले शिड्यांचे सोदीक घेता आनी सांडुल्यांक सोदता, तेच भाशेन फादर रिचर्ड फिरगोजकारांचे भेटेक आमकां घेवन घेताले. प्रत्येक आमी आख्खे फिरगोजकारांक एका वर्सा भितर सगल्यांक भेट केल्या आनी भेटेक फिरगोजीचे भेटेक वचूंक फिरगोजकारांचे ताचे कडसून हांव शिकलो. तिसरे सुवातेर फामिलीचो संबंद. तो आमचे फामिलीगेर वो हांव तांगे फामिलीगेर हांव देखालो आनी हे भाशेन दोनूय फामिल्यो तेणें एकठांय केल्यो. आयज फादर रिचर्ड आनी हांव खंयसरूच आसूं, त्यो फामिल्यो एकठांय जाल्ल्यो आनी फादर रिचर्डान करून दवरिल्ल्यो त्यो तश्योच आसा एकठांय. हांचे मदें हो एक वट आसा, एकामेकाचे फामिलीक वळखता. हे 3 गूण भावपणाचो एक वट संबंद, फिरगोजकारांचो हुस्को आनी फामिलीचो संबंद फादर रिचर्डान करून हाडला. फादर रिचर्डाक बरें हांव देता. देवान 60 वर्सां दिल्यान ती 120 दिवं दोबरादान जावं म्हूण आमची प्रार्थना. आनी खुशाल बरी जल्माचो दीस फादर रिचर्ड तुका आमी हांव देता.
आनी तुका म्हणटा विश यू हॅपी बर्थडे, मॅनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे, गॉड ब्लेस यू. आपल्या जिविताची 60 वर्सां पदवीच्या कुशालकायेन समोरता तेन्ना ताच्या जिविताच्या देण्यापासून देवाक दिनवासता आनी वाकणटा. 2 वर्सां सांज दियार्य हे फिरगोजेंत ताच्या सांगाताक पातपूर कसो अव्यवहार केला. आनी जेन्ना आमी सांगातान जियेताले तेन्ना भावपणाची इश्टागोत आमची घडून आयल्या. आनी आजून पासून ही भावपणाची इश्टागोत आमची आसा. ताच्या सांगाताक जियेतालो तेन्ना ताचे कडल्यान हांव म्हज्या याज्ञिकी जिवितांत जायतें आपणावंक पावलो. मागण्यांत वेळ सारप, सांगातान तेसाचे मागणे करप, भेट दिवप, संबंद बांदून हाडप आनी संबंद सांबाळप, सगळ्या सोबे मोग आनी हुस्को दाखोवप. सदांच म्हाका तो उत्तेजन दितालो. म्हज्या बरोवपा वाटेन कसली फिरगोजेंत हांव एक्टिविटी करून फुडें सरतालो तेन्ना म्हणटालो फुडें वच, कोर, वाड गुणांनी. आनी हे भाशेन जायतें मोटिवेशन ताचे कडल्यान म्हाका मेवलां. आनीक एक वस्त म्हज्या जिवितांत ताचे कडल्यान मेवल्या ती म्हणल्यार जेन्ना कसलोय भाव हांव करतालो तेन्ना चूक घडटाली, प्रॉब्लेम जाताले, भिरांत येताली. आनी असल्या वेळार फादर म्हणटालो भिये नाका, हांव आसा तुजे सांगाताक. बाबा भिये नाका, हांव आसा तुजे सांगाताक. आनी ही ताची उतरां गोडाय दिताली. ही ताची उतरां भिरांत पयस करताली. आनी ही ताची उतरां जो प्रॉब्लेम म्हणजे चूक जाल्या ती सुदरावंक आदार दिताली. 60 वर्सां जिविताची समोरता तेन्ना फादर हांव तुका बरें आवडयता. देवान तुजे भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतलो राखूं आनी सांबाळूं म्हूण मागता. मोगाच्यानो आमी खेरीत खुशाल, कित्याक आमचो पादविकार फादर रिकार्ड पिनेरो आपल्या जिविताची 60 वर्सां समोरता. एक म्हणणी अशी आसा, our life is a gift from God and what we make out of it is our gift to God. आनी पळोवंक गेल्यार फादर रिकार्ड आपल्या जिविताची यानीक ताणें बरो एके भाशेन उजार केला. आनी कशे तरेन ताचे बरोबर म्हाका वावुरपाक 3 वर्सां आनीक 4 म्हयने यानीक जातात. आनीक हे बाबतीन हांव सांगूंक सोदतां की खरेंच एक बरो गवडी आपले परजेप आसत. दुसरे सुवातेर देवस्पणी, मॅन ऑफ प्रेयर, व्हडले देवसांव न्हय पूण सादें देवसांव जें कितें करता ताचे उद्देशी यानीक मनशाक पावता. तिसरे सुवातेर यानीक व्हेरी हार्ड वर्किंग. आमी जाणा वावर करून आयलोलो मनीस आनी कितें तें खात तो एके भाशेन तुमी बरे तरेन जाणा. पूण कसलोय वावर करपाक व्हेरी हार्ड वर्किंग. चवथे सुवातेर व्हेरी एनकरेजींग पर्सन. तेन्ना आमी कितें करता तेन्ना यानीक पाठिंबो आपलो आनीक मुखार फुडें वचून आमकां सांगता. 5वे सुवातेर इज व्हेरी फास्ट. आनी हांव व्हेरी फास्ट कित्याक म्हणटा, म्हजो आदलो पादविकार फादर च्या दे क्रूज सदांच सांगतालो ताका दवरपाक सोंपें न्हय. आतांच्या आतां काम, आतांच्या आतांचो वावर. आनी खरेंच आयज पर्यंत म्हज्यान म्हणूंक जाता हांवें ताका दवरूंक ना. आनी शेवटाक हांव म्हणटलो यानीक फामिलीचो मनीस, फामील ताका एकठांय आसलेली हें तुमी अदीक बरे तरेन जाणा. खेरीत एके भाशेन यानीक आपल्या भावणाक आनीक आपले नेफ्यूज निसीस हांची आसात तांकां सगळ्यांक बराबर दवरपाचो. न्हूच तांकां सगळ्या याज्ञिकांकूय यानीक आपल्या बरोबर पातकूर आसात जावं दुसरेय पाद्री आसात तांचे बरोबर एके भाशेन यानीक रावपाची ही ताची इच्छा. शेवटाक हांव म्हणटलो तो बरो व्हॉलीबॉल प्लेयर, व्हॉलीबॉलाचो खूब मोग
आनी व्हॉलीबॉलाचो मोग जात म्हणटा तेन्ना फुटबॉलाचोय मोग ताका जायतो आसा. तर फादर रिकार्ड पिनेर तुका 60 वर्सां भोगतात. आमी खुशाल देवाचो सुबाम आशिर्वादान यानीक आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी देवा पेल्याच्या मोगान उदीक आनी उदीक तूं वाडूंक आनी चडूंक आनी हो जेजूचो यानीक वावर तें उदीक आनी उदीक फुडें तुका वर्सां मेळूं म्हूण आमी मागता. भाव भयणानो, आयज आमच्या सांताक्रूज गांवांत आमी देवाचो आशिर्वाद आमचेर ताणें देवयलो देखून भरपूर देवाक दिन वाचता. पयले सुवातेर आमचेर आनी आमच्या वावर धंद्याचेर खेरीत भाशेन आमच्या शेतां भाटांचेर फावो तितलो पावस धाडून देवान आमकां ही बरी पीक फावो केल्ल्या खातीर सायबीण मांयचे मजतीन आमी देवाक आयज दिन वाचता, आर्गां दिता. आनी सायबीण मांयचे मजतीन हांव जेन्ना म्हणटा जायत्यो मिलाग्र्यो आमच्या जिवितांत आमी पळयता, देवाची पदवी आमी पळयता. आयज खरेंच जेन्ना हांव सकाळीं आयज उठलोलो तेन्ना घसघश्यांनी पावस पडटालो आनी हांव म्हज्या मनांतूच चिंततालो कोण कातरूंक 4 पिलर्सां कडेन आमी कशें पावतले चलोन. बँड आसा, लायव्ह आमकां टीव्हीचेर दाखोवंक 2 चॅनलां आसलीं, विलियम आसलो, मॅलकम आसलो, आनी हांव खरेंच म्हणटालो कशें आमी वेतेले. आनी जेन्ना हांव हें पासून आयज चिंतलें हांवें शूज घालचे ओ ना, कित्याक पावसांतल्यान कशें जातलें. पूण हांव शूज घालून सकला देंवलो. जेन्ना पयले मीस जालें मातशें पावस पडटालो, पूण जेन्ना आमी इगोजेंतलीं भायर सरलीं देवाची पदवी, देवाची मिलाग सायबीण मांयचे मजतीन हांवें पळयली म्हज्या जिवितांत. आयज घडलोली मिलाग. आमी जेन्ना भायर सरले पावस बंद जाल्लो तो एक शेणी पासून नासली, सत्री पासून आमी पेटोवंक ना. आमी परत कोणेस कातरून आयले, तरूय पूण कोणेस कातरून येतूच आमी पोत्तून देवाची पदवी पळयली. भितर आमी येतूच पावस सुरू जालो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, देव कितलो पदवेदार, देव कितलो मोगार, देव कितलो दयाळ हें आमी जाणो जावंक पावले. कित्याक देव हो संवसार रचून ताणें आमच्या हातांत घाला आनी ताका जाय आमी हो संवसार, ही सृश्टी ताची बरे भाशेन सांबाळलोली. ताका जाय आमी तिचेर जे आक्रमण करतात आमी सगलीं, म्हाकाय घालता, तें पयस सायलोलें आनी फुडले पिळगेक आमी बरें दिलोलें ताका जाय. म्हणटच प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयज जेन्ना आमी कोणसांचेर आमच्या शेतां भाटांचेर आशिर्वाद मागला, फुडाराकूय आमच्या जिवितांत सदांच आमी हो आशिर्वाद देवाचो अनुभवूंक, देवाचो आशिर्वाद
आमचेर सदांच आसूंक हेच म्हजे आवडे जावन आसात। एकूच म्हजें मागणी, सृश्टी सांबाळुया, सृश्टी सांबाळुया। कित्याक एक एक काळार एक एक वस्तू आमकां फावो जातात। पावसाचो काळ आसा, ओताचो काळ आसा, गिमाचो काळ आसा, इवांचो काळ आसा, शीं खाता आमकां, आनी एक एक काळांत एक एक फळां आमकां मेळटात। आमी फळां मेळटात तेन्ना सगळीं फळां आमकां सदल्या काळांत मेळनात। बोरकोयो पणस एका काळांत मेळटात, चुन्नां कांडां काजू एका काळांत मेळटात, आंबे एका काळांत मेळटात। सगळीं आमकां एका एका काळांत फावो जाता। सृश्टी सांबाळुया, झाडां पेडां लावुया, आनी जे देव आमकां दिता तें उदारपणान दुसऱ्या सोबे वांटूंक होच म्हजो आवडो जावन आसा। आनी एक फावटी सगळ्यांक खुशाल बरी परब आवडेता। म्हज्या नांवान, म्हज्या दोगूय पातकूर, फादर माउरिसाच्या नांवान, फादर रिचर्डाच्या नांवान, आमच्या ब्रदराच्या नांवान आनी आमच्या सगळ्यांच्या सांताक्रूज लोकांच्या हांगासर आसात ती परत्या सावन वावर करतात तांचेरूय आमचो आशिर्वाद सायबीण मांचे मजतीन देंवचो हेच म्हजें आवडे। देव बरें करूं।